श्रेया नमस्कार आणि येवकार तुका. काँग्रेसान एक सभा ऑर्गनायज केली संविधान बचाव अभियान म्हणून. जाल्यार तू तेंचेर ते कशें तू टिप्पणी करू शकता की संविधान कशें वाचोवपाचें म्हणून. डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरान जे काढलेले तो न्हू एक्चुअली कोणाकूच तेजेर चलपाक कळना. संविधानाचेर सगळे जाण आपणाक जाय तेच करता आणि आपणाक जाय तसले आपणाचे जे क्रिमिनल्सांक वाचोवपाक जाय तेच कायद्यांचेर आजकाल कायदो काडलेलो आसा तेंकां वाचोवपाक. बाबासाहेब आंबेडकरान जे कायदे पळय कॉमन मनशांक जे त्रास जाताले आणि जे लोकांक चडशे इनजस्टीस जाताले बायलांक देखून आमकां तेणे बरे बरे खूब कितें तेचे कायदे बरे आसलेले. तेणे जे बूक बरयल्लो तेजेर लोकांक आयज खंय तरी त्रास जावपाक लागला. म्हळ्यार तेंकां अशें दिसता कितें आमी जे करता ते सारकें आनी तेणे जे कितें बरयल्ले ते सारकें न्हू अशें तेंकां दिसता. कित्याक तेंकां क्रिमिनल्स आजकाल पळोवपाक गेल्यार चडशे क्रिमिनल्स आनी संविधानाचेर चलपी कोणूच तुका दिसचो ना. खूब कमी लोक दिसतले आनी तेंकां मागीर सगळे कातरपाक येतात. तो संविधान अशें आसा गरीब लोकांक खंय तरी वयर काडपाचे तेंचे बेनिफीट कितें आसा तेंच्या फायद्या खातीर असले. सो ही जी बेनिफीट तेंकां लोकांक मेळा दिसता तुका. हय मेळपाक जाय. ऑफकोर्स तेंकां मेळना बेनिफीट तेंकां अजून मेळोंक ना. गरीब लोकांक न्हू कांयच मेळोंक ना. तेंच्या बेनिफिटा खातीर पयलीं सद्याक लोकांक म्हणटा ते जे आयज डिवायड जाल्ले आसा ह्या पॉलिटिक्स त्या पॉलिटिक्स हेका तेका आयज जो कोण तेंकां हाक मारता म्हणल्यार आयज आयज तेंकां कोण उलो मारता तो आयज सगळो आपणाक जाय तशेंच चलोवपाक सोदता. संविधानाचे बूक म्हाका देखून दिल्लो आसा आनी तेजेर खुबशे बरे बरे बरयल्ले बी आसा आनी बरें दिसता. तशें तर जाले जाल्यार खूब कितें सादारण लोकांक आनी गरीब लोकांक खुबसो फायदो जातलो. तो फायदो जावपाक दिना. खंय तरी तेंकां चेपोवपाचो प्रयत्न चेपोवपाक हे करता. कित्याक ते तर सगळे रुल्स तेजे लागू जाले. तेका जसे बाबासाहेब आंबेडकरान जे कितें बरयला तशें तर चलपाक लागले आनी तो कायदे तर लागले जाल्यार खंय तरी लोक वयर सरतलो आनी लोकांक आपले रायट्स कितें ते कळोन येतले म्हणूनच तर ते चेपोवपाक ट्राय करता. तेंकां चेपोवपाक ट्राय करपाक ते संविधान हाडपाक हे करूंक सोदिना. आनी एक विशय आशिल्लो तो मायनिंग घोटाळा गोंयांत जाल्लो तो तेजेर तूं कशें पळयता. तूं मायनिंगाचेर 35,000 करोड दिगंबराच्या टायमार जो देवा कडेन उलयता म्हणटा त्या टायमार घोटाळो जाल्लो जाल्यार आयज ऑपोजिशन तेका क्वेश्चन कोणूच करिना. आयज पासून कोणेच करूंक ना किंवा रुलिंगूय करिना. सो अशें दिसता कितें देवाक विचारपाक रावला काय कितें आपलो नंबर येतलो आनी 35,000चो घोटाळो मायनिंगेन जाल्लो तो जाप देवाक विचारपाक रावला कशें दिसता म्हाका. देवा कडेन तिकेट लागपाची इंतजाराक रावल्ली आसा ते मेरेन आमी बी इंतजारूच करपाचे. म्हणजे खंय तरी जाल्ले की 2012चे स्वर्गेस लेट मनोहर पर्रीकर तेणी खंय तरी हाडले आनी तो मायनिंग बंद हे जाले बंद उडयले. मायनिंग एक्चुअली बंद करपाक खंय तरी आमचो लेट मनोहर बाई नासलो. मायनिंग बंद करपाचे लोक भलतेच आसले मागीर आमच्या मनोहर बाईक तो बंद करचो पडलो. खंय तरी घोटाळो जाता बी म्हणून लोक पयशे बी खावंक पळयता. हय पयशे खावपाक तर सगळेच सोदता न्हू आतांच कित्याक पयसो म्हणल्यार पयलींसूनच सगळ्यांक व्हडलो जालेलो आसा. लोकांचे बरें जाता आनी वायट जाता ते कोणाक पडलेले ना. सगळ्यांक आपले आपले पडलेले आसा. खंय तरी दिसना तुका की हे प्रकरणां आसा ती भायर काडपाची गरज आसा म्हणून. ते एक्चुअली ते काडपाची गरज आसा पूण कोणूच काडूंक सोदिना. आयज असेंब्ली जर चलता जाल्यार अशें दिसता की खंय तरी सिरियल हो एपिसोड चालू आसा. एकटो बोबाड मारता जाल्यार बोबाड मारीतूच रावता पूण कितें आहा ते उलोवपाक कोण उलोवपाक सोदता तेका उलोवपाकूय दिना आनी जर कोण आवाज काडटा तेका काडून भायर हे करता. खंय तरी ऑपोजिशन आनी आतां प्रेझेंट गव्हर्नमेंट हँड इन ग्लोव्ज आहा दिसता मायनिंगेन स्पेशली पळयत जाल्यार. मायनिंग म्हणल्यार एक अमाउंट असो आसा जेजेर कोणाच्यानूच चिंतपाकूय झिरो कितले लागतले ते बी कोणाक कळपाचो ना. मायनिंग म्हणटा ते अमाउंट पयशे म्हणटा ते इतले आसा. सो आतां कितें आसा हँड इन ग्लोव म्हणल्यार ऑफकोर्स आसतलोच न्हू. तो आसना कसो जावचोच ना आसतलोच. म्हणल्यार मारल्या भाशेन कर आमी रडल्या भाशेन करता. दातूय आपले आनी होटूय आपले म्हणून ओगी बसलेले सगळी जाणां. सगळ्यांक बॅगा पावल्या. सगळ्यांक पावलेच आसतली नाल्यार बाबा त्या टायमार
कोण आत्ता मर्सडीज काडटा तेन्ना मर्सडीज शोरूमा कितली, ऑडी BMW शोरूमा कितली. आत्ता एक गाडी बेस्टो डील करपी घेतालो. बेस्टो जो मिडलमॅन असतालो तोच कितल्यो गाडयो काडटालो. आयज तेंचे कडेन वचून तुम्ही विचारा तुमच्याकडे कितें कामां आसा जाल्यार तेंच्याकडे काय ना. कोणे हॉटेलां बांदल्या, कोणे बंगले बांदल्या, अशे 6 म्हयन्यांनी गाडी चेंज करताले ते. पण खंय तरी लो ग्राउंडाचेर जे लोक आशिल्ले जे पंचर काडपी, च्या विकपी, तेंचे हालत जाले. तेंचे खूब हालत जाले कित्याक ट्रक ना आतां थंय वचपी जावं पंचर काडपाक कोण ना. सो त्रास जाले तेंका लोकांक. कित्याक सदां बारीक मनीसूच मरता न्हू. कित्याक तेका कितें दिसता आयज आपणें 2 पंचर काडले जाल्यार फाल्यां 4 ट्रक येतले. ते आशेन तो जमोवपाक विसरता. कित्याक जमोवपाचें सोडून तो आपल्या आयच्या पोटाचें कितें, जेवणाचें कितें तो पळयता. घरान भुरग्यांक जेवण कशें व्हरतलो त्याच 2 टायराचे पंचराचेर तेजेर तो तितूनच उरलो आनी जोडूंकय पावलो. आनी हितून म्हणून सांगू तुका की तेन्ना एक ट्रक कोणाकडे 10 ट्रक 20 ट्रक असे आशिल्ले तांकां लोन माफ केलो. हय 50 ट्रक आसलेले. हय लोन तेंचो माफ केलो. पण ते ग्राउंड लेवलाचेर जे काम करताले तेंची हालत म्हणल्यार खूब बरी जाली. तेंचे लोन माफ केले पण ग्राउंड लेवलाचेर तेंचे लोन कितें जाले. साधारण मनीस पळय आसलेले तेंका सारखे रगत काढून तेंचेर केसी घालून तेंका बँकेनी ओडून तेंका चेक बाउन्सिंग करून तेंका भितर दिकून उडयल्ले आसा लोकांक. साधारण 1.5 लाखाचे 2 लाखाचे चेकांक दिकून. पुणे व्हडल्या घोटाला हा तेंचे 1.5 करोड दिकून माफ केलेले आसा. बरोबर. सो हे माफ तेंचे करता कित्याक, तेंका कित्याक काडिना सोदून. तेंका काडना ते बारीक मनशांक सारखेच खाता. बारीक मनशांक बारीक मनशांकूच खाता. तेंका तरी कितें तरी दिवपाची गरज आशिल्ली एक पॅकेज म्हणून न्हू. हय तेंका ना दिवं. तेंका बाबा हा तुका आपूण उमके सोडटा उमके हे कर बी तशें काय ना. तेंका मारून खाल्यार तेंचेर आयज बँकी चलता आनी पयशाकारांक बँकी गरिबांक मारून पयशाकारांक लोन दिता. म्हळ्यार भांडवलदाराचो सरकार. ओके. आनी गजाल अशी आसा हांगा थिंगा पळयत जाल्यार एक क्रायम रेट जे वाडटा, लॉ एंड ऑर्डर जे आमी पळयता तेजेर कितें म्हणटा तो. फाटोफाट एक ना एक कितें ना कितें जायत आसा. एक पेंडेंट जाली ती चेडवाचेर, मागीर ती फोंड्या एक जाली, म्हापसान 6 वर्साच्या भुरग्याक उबारपाचो प्रयत्न चालू आसा. हितून कशें पळयता तूं क्रायम. आयज आमी पुलीस डिपार्टमेंटान पळय आसा तो पुलीस स्वता केन्ना केन्ना समज तुमचे कडेन एक चेडू येयले, चेडू भुरगे किंवा बायल भुरग्याचे कितें केस येयली जाल्यार पुलीस डिपार्टमेंटानूच कोण ना कोण वयता आनी भायर सांगता की बाबा हे चेडू हांगा अशें येयलेले, ती बायल हांगा अशी येयल्ली. सो इन्फॉर्मेशन जे कोणाचे सिक्रेट दवरप आसता ते गांवार पडटा. दुसरी गजाल हांगासर क्रायम वाडपाक जे आयज सगळे पुलीस फोर्स डिपार्टमेंटान जे गव्हर्मेंटान आपले अंडर घेतलेले आसा आनी तांकां फ्री हँड दिलेले आसा. सो ऑफकोर्स क्रायम तर जातलेच. क्रायम सॉल्व केन्ना जावचें ना. कित्याक हांगासून फोन येयलो तूं भायर सुटलो, थंयसून फोन येयलो तूं सुटलो ना. थोडे पुलीस आसा, खुबशे पुलीस आसा, पुलीस डिपार्टमेंट आसा की काम बरें करता, क्रायम आडोवपाक करता. पूण खंय तरी आमचो जो लोक आसा इनडायरेक्टली तेका रुमा भाड्याक दिली, तेणे कोणाक हाडले तेणे हाडून बसयले, तो म्हणटलो म्हाजो चाचाचो चेडो, मेरा पुपा का लडका अशें म्हणून सयऱ्या भैऱ्या म्हणून हाडून भरता. आमी तेंचे सयऱ्यांक वळखना. आमी पुलीस व्हेरिफिकेशन तेंच्या गांवचेर आमी सारखे प्रोफेशनली करना. फॉर्मां हाडून दिली. आतां लोकल आसा ओके आसा, कोण लोकल हा ओके आसा. लोकल खंय रेंटाक रावताले आमी तेका वळखतात हा लोक की तो हांगा सरलो, हांगा तेजी आजी पणजी आसा. एक भायलो येवन कोण हांगा रेंटाक रावता जाल्यार तेजी जेन्ना पुलीस व्हेरिफिकेशन जाता तेंच्यांनी तेंच्या गांवान जे पुलीस स्टेशन तेंकां जे लागता, फर्स्ट पयलीं खंय रावताली त्या पुलीस स्टेशनार तेंच्यांनी फोन मारून इन्फॉर्मेशन काडपाक जाय. काडपाची गरज की हो मनीस अमको कडेन फॅक्स धाडपा जाय. इन्फॉर्मेशन जावं टायम लागून दी ते मेरेन तेंकां व्हेरिफिकेशन तुमी जाला म्हणून तेंकां फ्री चीट दिवपा जायना. थंयसर मातशे पुलिसांची खूब हे जाता. आतां आमी भोंवली पुलीस, हा तुजे जाले रे आधार कार्ड पॅन कार्ड आयज काल कोण फोटो लावन डुप्लिकेट करूंक शकना. बरोबर. सो व्हेरिफिकेशन तेजी प्रॉपर जावपा जाय. टायम घेयात. तुमकां युनिफॉर्मूच दिला आमची रक्षा करपाक. लोकां खातीर तुमी आसा. आयज लोकूच नासलो जाल्यार पुलीस खंय जावपाचे. सो एक क्रायम वाडपाचो कारण हो बी एक आसा. प्लस म्हारगाई बी आसा. कित्याक म्हारगाई जाल्या म्हणून बी आयज काल लोक खंय तरी डिस्टर्ब जाता आनी कितें करता पयशा खातीर आनी कित्या खातीर. पोट पापी आनी पापी पोटाक पयसो व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा. बरें तुजे पॉयंट बरो की बरे शिकलेले भुरगे आसा तांकां रोजगार ना.
म्हणून खंय तरी हे क्रायम वाडू शकता म्हणटा. चेडवां बायलां आजकाल बायलां मातशें कितें जालें जाल्यार तेका फ्रेंडली जावपाक ट्राय करता, मागीर तो मनीस तेजो फायदो काडटा. कित्याक चडशीं बायलां आमची चडशीं चेडू भुरगे बायल भुरगे इवन दादले देखून आजकाल घरान मातशें कितें जालें जाल्यार आजकाल सोशल मिडिया मेळ्ळो आसा, त्या प्लॅटफॉर्मान वयता, आपली मायंड फ्री जातली म्हणटा. पूण तो मायंड फ्री थोड्या टायमाचो मागीर लायफ टायम तुमकां कवर करून उडयता. सो तो एक एक्चुअली गव्हर्मेंटान म्हणटा ते सोशल मिडियाचेर एक सर्टन एज आनी सर्टन एक हे दवरपाक जाय की तो प्लॅटफॉर्म यूज कोणे करप आनी कितलो पर्यंत लिमिटेड आसा, जाल्यारूच क्रायम म्हाका दिसता चडशे कमी जातले. आमी पुलिसांकूच सगळे ब्लेम घालूनय फायदो ना, कित्याक पुलीस खंय तरी आपले कामूय करता, खंय तरी लोकूच तांकां फोन मारून ते मागीर सॉल्व करता आनी परतून आनीक क्रायम जाता. आनी अशें घटना घडली की रेल्वे पुलीस PI तेजो ब्रायब घेताना धरलो, खंय तरी पुलिसेंचे फाटी लागला. हय, कित्याक आजकाल एकमेकाच्या पांयां ओडपाकूच बसल्या. ब्रायब तर तो घेता जाल्यार ब्रायब दिता तोय, आनी जर तुका ट्रॅप करून ब्रायब दिवन फसयता, ट्रॅप करता मनशाक, घे तुका पयशे ट्रॅप करता, ट्रॅप करपी मनीस फटींग जालो. हा तो जर घेता जाल्यार डिफरंट आसा, तेका तुम्ही सस्पेंड करा कितें करा, तू दिता तोय तितलोच भागीदारी जालो न्हू. तेजेर एक कायदो काडपाक जाय. जो ब्रायब दिता तेका बी पनिशमेंट आसपाक जाय, आसा तसो पनिशमेंट, पूण तेजेर कोण फॉलो करना. तो मनीस तेका वयता फसयता आनी आपूण व्हडलो शांत जाता, पूण तो दिवपी बी सेम भागीदारी जाता. तो एक गव्हर्मेंट सर्वंट जावन तूं एक गव्हर्मेंट सर्वंटाक ब्रायब दिता कसो? बरोबर. आनी आता क्रायम रेटाचेर उलयत जाल्यार एक विधानसभेन 250 कोटीचे कॅमेरा बसोवपाचे गोंयाभर तेंच्यांनी एक हे जाले, आनी पण अजून पासून ते कॅमेरा दिश्टी पडना. तेजेर कितें म्हणटले? कॅमेरा दिसतले कशे बाबा, कॅमेरा दिसतले कशे? 2.5 कोटी म्हणटा ते, 2.5 कोटीचे कॅमेरा म्हणटा, मागीर ते 5 कोटी 5,000 कोटी जातले, कळ्ळें न्हू. सो तितून खंय तरी लोकांचेच पयशे लोकांकूच मारतले. आयज इतले लोक टॅक्स भरता, कोण आनी कितें दिता. आयज आमी खंय ना खंय कितें गेल्यार 1 रुपया 2 रुपया आमी कितें ना कितें टॅक्स दिवनूच घेता. तेच लोकांचे पयशान आयज पासून रस्ते सारखे जायना. जे रस्ते 5 वर्सांनी 4 पाटी परतून रिपेअर जाता, 4 पाटी वर्साक 4 पाटी रिपेअर जाता. 5 वर्सांनी कितलेदा रिपेअर जाता ते आमी कितें पळयना. डेव्हलपमेंटाच्या नांवान रस्ते खणलेले वयता, आनी कितें हांगा रोड हांगा आतांच डांबर घालता, परतून थंयसून पायपलायन कितें काडपाक खणटा, मागीर खंयचे टेलिफोनाचे खणटा, मागीर उदकाचे, मागीर लायटीचे. सो हेंचे चालूच आसता. बरोबर. लोकांचे पयशे अशेच बरबाद वयता. टॅक्स पेयराचो पयसो खंय तरी मातीन वयता, मातीन वयता न्हू, सारको धुंवर जाता. आनी आमकां लोकांक अजून पासून आयज आमी रस्त्यार वयतली, एमर्जन्सी आहा जाल्यार आमी कामाक पावना, हॉस्पिटलांत पावना, आमी खंयच पावना, आमी अडकून उरता. कोणाचे वयता? कॉमन मनशाचो वयता. जर कोण तर वयता थंय एक इंटरव्यू दिवपाक वयता, किंवा कोणाची एक्झाम आसा तो एक्झाम दिवपाक वयता, तेका 3 वरां भायर दिवून जाल्यार तो सारको टायमार पावना. कित्याक हेचे ट्रॅफिक जाता, ते ट्रॅफिकाचो कांय अर्थ ना. ते कॅमेरा लायला तेजे बी कांय अर्थ ना. म्हणजे प्रॉपर मॅनेजमेंट ना, मॅनेजमेंट कांयच ना हांगासर. ओके. फक्त दाखोवपाचो म्हणटा न्हू. सगळे जे उलोवप जाता पळय बसून थंय व्हडल्यान, हांव हे करतलो ते करतलो, तूं असो तूं तसो, हे सगळ्यो फुडे घालपाचे कामां. आनी म्हणटा मुंह की बाता, आनी मागीर भीक मागून खाता. मुंची बाता ती करता आनी आमी भीक मागून खाता लोक. बरोबर. एक बरी म्हणजे वायट घटना घडली जम्मू आनी काश्मीरान, पहलगाम हितून, आनी तूंय फाटी दिसांनी वचून आयले जाल्यार हे अटॅक कितें म्हणटा तूं? अटॅकाचेर तुजें स्पश्टीकरण कशें आसतलें? जम्मू काश्मीर पहलगाम आमी थंय गेला, आनी जे कितें घडला ते एक्चुअली जे आजकाल आमचे आख्खे इंडियेक पळय चल्ला हिंदू मुस्लीम, हे तेका लागून तेंच्यांनी तोच फायदो काडून आमचेच भितर झगडी लावून आमचेच भितर टेरर हे करपाक सोदता. एक भय, आमीच काबार जावपाचे एकमेकाक मारून, पॉलिटिकल खंय तरी तशें करपाक तेंच्यांनी हे केला. ते दुसरी गजाल, जेन्ना आमी जम्मू काश्मीर गेल्ली, पहलगाम गेल्ली, थंयसर जेन्ना हांवें म्हणलें हांव हिंदू आनी तो सेपरेट हे आसा, त्या जे बोट घेतलेले आमी उदकान रावपाक, तितून फुल पंजाबीचो ग्रुप चेड्यांचो आसलेलो. पूण त्या ओनरान स्पेशली येवन तांकां ती खाली करून दुसरे कडेन धाडून आमकां ते दोगांयक प्रोटेक्शन दिलें, जाय तशी रावा तुमी म्हणून. मुस्लीम हय. रातभर आमी शिकारा करताली, 11 मेरेन आमी शिकारा केल्या. म्हणल्यार थंय एकूच चलता पहलगाम. तुम्ही कपल्स आसा न्हू, गोबायला आसा न्हू, तुमकां ते अशी नदरेन देखून वायट नदरेन पळोवचे ना थंयचे काश्मीरी लोक.
पोवचे ना. फकत तांकां ड्रिंक घेवन रातचो बोबाड मारले, हे मारले, तांकां लोकांची बायलां आसा थंय, चेडवां आसा थंय, जाल्यार तांकां डिस्टर्ब जावपाक दिना. आनी जे टेरर अटॅक जाला हो खंय तरी खूब वायट जाला. आनी हितून लोकांनी एक्चुअली सजमून घेवपाक जाय जे आयज आमी हिंदू मुस्लीम जे चलयला, माझे तुजे तुजे माझे, हो एक टेररिस्ट अटॅक आसा. आनी हो अटॅक आतां तेंच्यांनी न्यू भाशेन हे केला की जे भाशेन आतां स्ट्रिक्ट केल्ले आसा थंय आतां 800 सेना आसलेली, 800 मिलिटरी पुलीस, हे खूब कितें थंय आसा. तितूंतलो कोणूय थंय नासलो, एकटोच आसलो तो मेलो. हय. सो ते कितें आसा, हेजेर लोकांनी बी चिंतपाक जाय की आमचे भितरूच झगडी लावून हे आपूण थंय बसून फायदो घेवपाक सोदता. सो हे आमी लोकांनी हे करपाक जाय की आमी म्हणजे धर्माच्या नावाचेर खंय तरी पॉलिटिक्स चालू आसा, मुद्दम क्रिएट केला हो टेरर अटॅक म्हणटा तो. अशें आतां चडशे लोकांक तशेंच दिसता. पूण आतां कितें खरें आहा कितें ना ते बाबडे थंयच्याच लोकांक खबर, आनी ते कोण मिलिटरी आहा तांकांच खबर. आमी हांगासून उलोवनूय कांय अर्थ ना तेजे. कित्याक 26 लोक मेले थंय. 26तले एक आख्खो ग्रुप फॅमिली मुस्लिमाचो मेला, आनी हिंदूचे चडशे ते गव्हर्नमेंट ऑफिसर्स नेव्ही बी आसले ते मेले बाबडे. आनी एक आख्खो 5 जाणांचो इंडियन मुस्लिम फॅमिली मेल्या. कित्याक तेंच्यांनी वचोन डायरेक्ट हिंदू लोकांक प्रोटेक्ट तेंच्या वांगडा वचोन उबे रावले, आमी तुमकां सोडची ना, तुमच्या वांगडा रावतली म्हणले पळय, तांकां मारले. एक क्रिश्चन मेला थंय. आनी मुस्लिम पहलगामाचे खूब लोकल बाबडे मेल्या. हय. खंय तरी आमचो एक कपल थंय आशिल्ली, गोंयकार थंय आसली, 15 मिनटां पयलींच भायर सरले आनी खंय तरी ती सेफ जाली. सपोज ती 15 मिनटां पयलीं भायर सरना जाल्यार तेंचेरी हो आतंकी अटॅक जावपाक शकतालो. हय. सो हे कितें जालां ते सगळें वायट जाला. अशें एक्चुअली जावपाक ना. कित्याक आमी देखून गेल्ली तेन्ना आमकां बी आमी तेकाच लागून गेल्ली की कितें आयज काश्मीराक कांयच जायना. बरोबर. आयज आमी सेफ आसा म्हणून. आनी अशें दिसता न्हू आमी तेंच्यांनी आमचेर हल्ला केलो पूण खंय तरी काश्मीर म्हणटा ती आमचीच हे ते आमचो इंडिया तो कळ्ळें न्हू, आमचे इंडियेकूच आसा. सो आमच्यांनी लोकांनी सपोर्ट करपा जाय थंयसरल्या फॅमिली. कित्याक जर तर आमी वचपाचें सोडलें जाल्यार थंयसरले जे यूथ आसा पळय ते सगळे मागीर पयशांक लागून ते तांकां यूज करतले, सेम असलीच कामां करपाक. सो ते जावपाक नाका. जाल्यार आमी इंडियनांनी आमचेच इंडियन भावांक आमच्यांनी हेल्प करपा जाय. सो आनी एक इशू असो आसा की तेन्ना आमी कॅसिनो म्हणटा आमी, आमचे पणजे भितर कॅसिनो कितले तरी आसा. तितूर लेट सीएम तेणी म्हणलेले की मैं अंदर घुसूंगा म्हणलेले तेणी. आनी सेकंड मागीर लोकल MLA पणजेचो बाबूस मोन्सरादान हेय म्हणलेले की आपूण 100 दिसांनी आपूण कॅसिनो काडटलो. हे गणित काय कळना हेंचे कशें कितें. एक हांव आतां इतले इन्फॉर्मेशना काडल्यार म्हाका एक इन्फॉर्मेशन मेळ्ळा की जो मेन आसा पळय तेंचोच खंय बाबूजी कसिनो हेडाचो चलयता म्हणून, कळ्ळें न्हू. सो जेन्ना पावरफूल मनीसूच जो सगळ्यांक सांगता कसिनो बंद करपाचे, हे करपाचे, ते करपाचे, तोच मनीस जर स्वता बिझनेस करता कसिनोचे जाल्यार आनी कसिनो बंद जातले कशे. आतां आनीक येता, आनीकूय येवपाक आसा. आतां म्हाका दिसता खंय तरी आमच्या लेट बाईन आमकां सांगलेले की आपूण गोंयांत सिंगापूर करतलो. सो सिंगापूर कसिनो आसा, सगळे दर्यान थंय कसिनोज आसा, पूण तेंचे कसिनो कशे आसा थंयसर नुस्तें तेंचे एक डिफरंट हितून तेंच्यांनी बरे भशेन सांबाळून दवरला. तितून कोणाकूच त्रास जायना त्या कसिनोन. आमच्या गोंयांत कितें जालां आयज नुस्तें थंय कांय मेळपाचें ना. सरावंडींग तूं गरोवपाक बल्यार एक नुस्तो येवचो ना कसिनो कडेन. तिसऱ्यो कुल्ल्यो बुल्ल्यो सगळे गेले सिनाण्यो विनाण्यो. कित्याक ह्या कसिनो खातीर घाण जाले. कित्याक ती सगळे वेस्ट आसा पळय ती सगळे भितर घालता, दर्यान घालता. आनी गजाल आशिल्ली की आयकूंक येता की देखीन 3 लाख रुपया हांगा दिला म्हणून पहलगामाचे रिलीफ फंडान आमच्या टिटोज रिकार्डोन न्हू. हय. आमचो रिकी आसा पळय तो एक सारको दर्यादील मनीस. तेणे जोडला पळय न्हू टिटोजान, तो तेणे सगळ्या लोकांकूच दिला. तेणे खूब जाणांचे बरें केला, खूब जाणांक तेणे बरें केला. आतां तेजे स्टाफ जे आसले पयलींचे तेन्ना मातशे टिटोज चलताले. आयज टिटोज इतले चलना. कित्याक आयज बिझनस कॉम्पिटिशन आयज गोंयकारांचो बिझनस दाबोवन भायल्या लोकांक डिस्कोज पार्टी रेस्टॉरंट्स घालपाक दिल्या. आमचो गोंयचो टिटोज रेस्टॉरंट पळय आसा थंयसर
आता आम्ही फॅमिली देखून गेली जाल्यार थंय एक प्रोटेक्टिव्ह आसा, म्हणल्यार प्रोटेक्शन आसा बायल मनशाक. त्या प्रोटेक्शन आतां कोण कितें म्हणटा पळय ते आपले थिंकींग तांकां खंय तरी हर्ट जाले आसतले, कित्याक थंयसर तुका चेडवांची फकाणां करूंक भितर मेळना. आणि रिकी एक असलो मनीस, टिटोजाचे ओनर दोगूय, डेव्हिड आनी रिकी बी, इवन तेजी जी माय आसली, मामी आसली, ती आतां आमच्या मदीं ना, पूण ती बी अशी खुबशी बरे बरे लोकांक हे करपाक, डोनेट करपाक, जेवण दिवपाक, शिकोवपाक खूब हेल्प करता. टिटोज म्हणल्यार तो एक टिटोज न्हू, तो गरीब लोकांचो, जे गोंयकारांक जे गरजेचे मनीस आसा तांकां लागून एक तो आसरो कसो. सो ताका एक्चुअली गव्हर्मेंटान सपोर्ट करपाक जाय फुडें सरपाक, कित्याक तो एकूच आसा टिटोज की आयज आमच्या गोंयान गोंयकारांचो म्हणून आसा. बाकी सगळे भागान तूं पळोवपाक गेल्यार सगळो भायले लोकांचो आसा. सो लोकांनी गोंयकारांनूय तांकां सपोर्ट करपाक जाय, थंय वचपाक जाय, जेवपाक जाय फॅमिलीक घेवन. इट्स अ व्हेरी नायस प्लेस. आनी रिकी म्हणटा तो एक बेस्ट मनीस, आनी तशेंच म्हणटा. आनी काय, थँक्यू व्हेरी मच तू आयले म्हणून.